जाणवायच्या पुस्तकाची सुरवात. पृथ्वीच्या नीतीदारांनो, नीतीचो मोग करात. सर्वेस्परा विशीं तुमची चिंतना प्रमाणीकपणान सुचयलोली जावन दी. साद्या काळजान ताका सोदात, कित्याक ताची परिक्षा करिनात तांकां तो मेळटा, आनी ताचो विस्वास सोडिनात तांकां तो आपली ओळख दिता. खोटी चिंतना मनशाक देवा सुरशिल्लो कुशीन काडटात, आनी सोड पदवेक कोसाक लायतात तेन्ना ती पिश्यांक पयस करता. खरेंच जाणवाय केन्नाच खोट्या आत्म्यांक रिगची ना, आनी पातकाक लोबदलोले कुडींत ती ठिकाण करची ना. कित्याक आमकां शिकवण दिता तो पवित्र आत्मो दोंग्या सोरशिल्लो कडसरता आनी वायटोव्या चिंतना थावन पयस रावता. खोटेपण दिश्टी पडटोच तो पाटी सरता. जाणवायेच्यो आत्मो मनशांक बलेपणान वागयता, तरी निंदा करतल्यांक ती बोगसूची ना, कित्याक ताच्या मनांत आनी काळजांत आसा तें देव पळयता. खरेपणीन तो ताच्या काळजाचो ठाव घेता, आनी तो उलयता तें आयकता. कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान आख्खी प्रितूम भरल्या, आनी जो सगळें सांबाळटा तो दर एक उचारलेलें उतर जाणा. देवाचे उतोरे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्ले देवाचे उतराक आमचो जबाब जावन दी. सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतली चिंतना पयस थावन तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. म्हजे जिबेर उतर पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखायले म्हाका वेदो घालताय. तुजो हातूय म्हजेर दवरताय. असले जाणवायेक म्हजे गिन्यान पावना. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. तुज्या आत्म्याक उठचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं. तुज्या मुखावेल्यो खंय म्हूण पळोवन लिपूं. स्वर्गांत चडून गेल्यार तूं आसाय थंय. नरकांत पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पाकोटे लावून उदेंती वाटेन उडून वचोन जाल्यार, दर्या उतरून अस्तमते वाटेन बिराड सोडून काडल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता. तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्या. सर्वेस्पराक जोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, वायट देखी येवचेच नात अशें जावं नजो, पूण ज्या मनशा उदेशी त्यो येयत ताचें खोटा. हे सुपुर्ल्यांतल्या एकल्याक ताणें वायट देख दिलोले परस ताच्या गळ्याक दात्याचें पेड बांदून ताका दर्यांत उडयलोलो जाल्यार ताका अदीक फावो जातो. तुमी चोत्राय धरात.
तुजो भाव तुजेर चूक करीत जाल्यार ताका बोबाट कर, आनी तो तिची दूख दरीत जाल्यार ताका बोगोस. आनी तो तुजेर दिसाक 7 पावटी चूक करीत आनी 7 पावटी तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगसूंचो. धर्मदूतांनी सोम्याक म्हणलें, आमचो बावाट वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां बावाट आसलो जाल्यार उमटोन दर्यांत वचून उबें जा. अशें ह्या तुतीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जाता आनी तें तुमचें आयकतलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल वोळ चोत्राय दोरात. तुजो पेलो तुजेर चूक करीत तर ताका शिडकाय आनी तो आपली चूक वळखून घेयत जाल्यार ताका बोगोस. नियाळाक आदार. एका गांवांत चेडो चेडू जायतो तेम गोट मोगान आसली, पूण तांचे मदें गैरसमज जावन चेडो चेडवाक दुबावलो. ताणें गंभीर आक्रमण करून चेडवाक इतले जोखमी केले ते मरणांतले वाटवले. असले चुकीक आमी बोगसणे आसूंक जायना म्हूण लोक उलयताले. सोबार वर्सां बोनखणींत खास बगून चेड्याक सुटका मेळ्ळी ती पळोवन व्हंकलेच्या मनांत राग शिजतालो. पूण न्हवऱ्यान आपली चूक ओळखून तिचे लागीं माफी मागली. तेन्ना व्हंकलेन न्हवऱ्याक मोगान बोगशिलो आनी ताचेच लागीं लग्न जावन एक खुशाल जिवीत जिवंक सुरू केलें. पेल्याक बोगसणां दिवंक एक व्हड मोगाल काळीज आसूंक गरज. आमच्यान बोगसणें दिल्या शिवाय त्या मनशाचो मोग करूंक जायना. आमचेर आड चूक करतल्यांचेर रोखडेंच ताचो विगाना घेवंक ताणें केल्ल्या ताची वोन चड ताका दुखोवंक दिसता. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू शिकयता, जो मनीस आपली चूक वळखून माफी मागता ताका दिसाक एकूच पावट न्हय पूण दिसाक 7 पावटी पर्यान आपलो गुन्यांव जालो म्हणत जाल्यार ताका बोगसूंचो. आनी आमच्या बापा हे मागणें करतना आमी चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस म्हूण मागता. पूण आमी खरेपणीन तें करता काय? मागणें. आपली चूक वळखूंक माफी मागतल्यांक आमी रोखडींच बोगसूंक आमचेशी तूं राव जेजू.